Jesu param yazıkam so. Melkisedek açamırga so. Kuşi kurun babacı, pali bedun cin yeci. Sırmonam kalabom so. Kuşmak bosun babaca, kısta kankan cin yeca. Dıya ada son dim so. Bapa-che, ani Puta-che, ani Pavitratmya-che, Navi. Amen. Amcha Somyan Jesu Christa-che Kurpa, Deva Somuk, ani Pavitratmya Soye Kvort, Tumche Sove Aso. Tumche Sove Aso. Mogachano, Christi Bavart-che Tien Pramokku Deesu, Aastanu Praram Zatatu. Aycha disa, povis sabah, jiwadu rongku, karan zonche don pramak sonskar, eukarist ani yaza ki sonskarnici, jizun godliloso ame ugdas kartaun. Toshans, e doni sonskar, purtupuni jiwongku, bosod garjaso, mok ani seva, ache vishyantar niyad kartaun. Ni mana jowna velaru, jizu eukarist garta, ani apna che kayam hajri stapit karta. वर्दीच संस्कार मुकांत्र अपने सोडवण्याचे काम या संसारी मुकरसुंकु जेजू सिसांक आज्ञा देता अपोस्तलांचे पाय दुनो मोगसो मंदमे दिवनो आपल्या पटलावदरांक सेवेन तांची जिनी जरोंकु अपोने देता देवाने वर्तते संस्कार आमकां फवले फव केल्या खातीर आम्ही तजो उपकार बावडया आमच्या यजका पासून मागया आणि तशेंच आम्ही सर्वांनी मोगाची सेवा दिवंकु जय श्री कृपा या मिसाच्या बलिदान मारिफात मागून घेव्या हे जवान जिवंकु हम बो सड आशेलो ही उतरा मोगाळ बावनो आणि बहिणीनो लोकान बरेल्या वांजलांत आम्ही वाचताव आणि ऐकताव जेजून म्हणचे ती जेवणा वेळार आपल्या शिसा लागी आता हे घडये हंगासर जमलेल्या आम्हा सर्वांक तो सांगता हे जवान तुमचे संगी जेवंक हांव भोव सड आशिल्लो तुम्ही आयल्यात देखून तुमकां बरो येवकार हांव मागता म्हणून जेजू सांगता ताचें हें निमाणें जवान आमी जेवया आनी ह्या जेवणांत आनी जेवणाच्या संभ्रमांत
ह्या पवित्रतेन फावो ते बरे वांटो घेवच्याक आमचे पातका वळखून घेवया. हांव पातके सर पदविदा देवा बाबा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मोनान चिंतून सोनानुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून घेवन सदां संवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकोत करूं आनी आमचें पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावो. आप कुशेन मरण सुसंग अपना कस परादेन करूंग वेतलो ते राती
तुझ्या एकल्याच पुतान घड नासलो मोग दाखोवंक शिसांच्या सांगता निमाणे जेवण केले आनी ते संसार सरपर्यान नवें बलिदान कशें आमी करचें म्हूण ताणें फरमायलें. ते रातीच्या भू पवित्र जेवणाक दिनवाशी काळजान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्यो आनी येद्या वरत्या गुटांतलें तुजें दैवी जिवीत आनी मोग परिपूर्ण भरतेन आमकां वो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेन पवित्रत्वेच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वासप. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोयजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां सर म्हयन्या पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इज्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय. एक गराण्याक एक शेळी, ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणें ती वांटून घेवची. हरी एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आईब नातलेली, दादली आनी एका वर्साची. बकऱ्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इज्रायल परजेन शेळयांक जिवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवांताच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोवंक जाय. तेच राती शिळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उज्यार बाजून बेकमीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवें तुमी तें खावंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराक फाटो बांदा, पांयांक वाणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगी वेगी तें खाया. सर्वेस्वराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोवन वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशांक जावं मनजातीक जिवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमची वस्ती करता ती घरां दाखोवन दिवंक शिळेचें रगत एक खुणा जातलें. तें रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परबशी संभ्रमतल्यात. संतती तावन संतती पर्यान हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचें उतर हें. आमी अर्घां दिवन सेवता ती संस्काराची कास. क्रिस्ताच्या रक्तान तामकां वांटेली करता. संसाराची कास क्रिस्ताच्या रक्तान तामकां वांटेली करता. कितें हांव पाटी दिव सर्वेस पोहराक, ताणें म्हाका केल्या इतल्या बरेपणाक.
सडवणेक अर्गां दिवची खास हांव उबारतलो आनी सरस्पराचें नांव हांव वाकणतलो संसाराची खास क्रिस्ताच्या रक्तांत तांकां वाटेली करता सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण बोस्वादी हांव तुजो साखर तुजे साखर नी सोपूत मुझ्यो सांकली तुवें मोडून उडयल्याय आमी अर्गां दिव सेवतां ती संसाराची खास क्रिस्ताच्या रक्तांत तांकां वाटेली करता हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवीक गातलो सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगो म्हण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळतलो आमी अर्गां दिव सेवतां ती संसाराची खास क्रिस्ताच्या रक्तांत तांकां वाटेली करता आमी अर्गां दिव सेवतां ती संसाराची खास क्रिस्ताच्या रक्तांत तांकां वाटेली करता साम पावलून कोरिंदकारांक बरयल्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप बाबा भयणीनो जें कितें सोम्यालक्षें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां म्हणजे सोम्या जेजू न्हू तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पासून दिवची हें म्हज्या उडासाक करा तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हणलें ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर खेल्लो नवो सल्लो जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उडासाक करा कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात देवाचें उतार हें वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी प्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी प्राया एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुवाव परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसूया पास्क परब्यादी जेजू हो संवसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळगडी लागीं पावली म्हूण जाणा आसलो संवसारांत आसल्या आपल्या सो ताणें मोग केल्लो पूण आतां
संपूर्ण तरान तांचो मोग करून ताणें दाखयलो. तांचे सांजेचे जेवण चलतले. जेजूक विश्वासघातान परदीन करी जई म्हूण सैतानान सीमा विस्कारियो ताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळूस घट्ट केल्लें. बापान सर्व संगती आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवतावन येवन देवा थंय पाटी वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार थावन तो उठलो आनी आपलें वयलें वस्तूर खाण दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एका आयदनांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदिल्ल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो शिमाऊ पेद्रू सरशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोमया तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुंक हांव तुका केदीच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोमया म्हजे पांय मात्र न्हय म्हजे हात आनी म्हजे माथेंय धू. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजय म्हणून गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा, तुमी नितळ आसात पूण सकड नांत. आपणाक गतान पराधीन करतलो कोण म्हूण तो जाणा आसलो. देखूनच तुमी सकड नितळ नांत म्हणून ताणें म्हळें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपलें वयलें वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें म्हूण तें तुमकां समजलें मू? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी समी म्हणून आपयतात, तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोसो मेस्त्री आनी समी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी समियान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुजय. हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचें उतर हें वाकरी तुका क्रिस्ता. आमच्या बवर्ती जिवीताचे तीन प्रमुख दीस ते आज आमी सुरू करता. निमाणो ब्रेस्तार, निमाणो शुक्रार आनी पासकांचो आयतार. हे तीन दीस तीन शब्दांनी आमी वर्णयत. निमाणो ब्रेस्तार हे सगळ्या लिटुर्जींत वळसो एकच शब्द मोग. फाल्यां निमाणो शुक्रार जेजूचें क्रुसाचें मरण आनी ह्या फाल्यांच्या दिसा लिटुर्जेंत व्हडचो तो शब्द बोगसाणें. जर आज आमी मोगा विशीं निळता तो मोग बोगसाण्याचो मोग म्हणून आमकां फाल्यां कळटा. आनी पासकांच्या आयतारा जो कोण आमी मोगान बोगसाण्याच्या मोगान जियेता आमी बरवोच्या जियेता. त्या देखून तिसरो शब्द बरवसो. मोग, बोगसाणें आनी बरवसो. आज जे आमी नियाळता निमाण्या ब्रेस्तराची लिटुर्जी मोगा विशीं आमी नियाळता. मोग आमकां हर एकल्याक अपुर्बायेचो शब्द. मोगा विणें आमचें जिवीत ना म्हणून आमी हर एकले जाणा. कोंकणीन आमी ह्या दिसाक निमाणो ब्रेस्तार म्हणटा पूण इंग्लिशान हाका मॉन्डी थर्सडे म्हणटात. मॉन्डी थर्सडे अर्थ कितें? हो अर्थ शब्द मॉन्डी थर्सडे या मॉन्डी म्हणलो शब्द लातीन भाशेच्या मंदातुम म्हणल्या शब्दांत हांव येता. मंदातुम म्हळ्यार उपादेश. आनी कसलो उपादेश आज जेजून दिल्लो? मोगाचो उपादेश, मोगाचो मंदामेन. त्या देखून हो मंदामेन तसो ब्रेस्तार. मॉन्डी थर्सडे इज मंदामेन तसो ब्रेस्तार जो नवो उपादेश आमी म्हणटा. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा.
ह्या निमाणाच्या ब्रेस्तारा दिसा आयच्या लितुर्जींत तीन भाग आसात तरी ह्या तिनूय भागाक एक सूत कनेक्ट करता. ए थ्रेड ऑफ लायन दॅट कनेक्ट्स ऑल द थ्री पार्ट्स. कसले हे तीन भाग जे प्रस्तावनांत आमी आयकले. जेजू येवकारिस्ताचो सक्रामेंत घडटा, शिसांचे पांय धुता आनी व्हड दिसो सक्रामेंती रुपीत करता याजकपणाचो सक्रामेंत. तर ह्या तिनूय संगतींत तें धांवचें तें सूत द थ्रेड दॅट कनेक्ट्स ऑल द थ्री एस्पेक्ट्स इज लव. मोग तोडो नियाळ ह्या तीन संगती वयर. पयलें जेजू येवकारिस्त घडता. मातेवाच्या वांजेलांत निमाणें वाक्य, तुमकां हांव अनद जावंक सोडिना, तुमचे सांगात हांव सदांच रावतां. जेजू म्हणटा हांव तुमचे सांगात सदांच रावतां. कसो रावलो तो? येवकारिस्ताचो सक्रामेंत घड आनी आमचे संगी तो सदांच रावंक आशेता. कित्याक तो सदांच रावंक आशेता? आमचो मोग करता. आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजून शिसांचो इतलो मोग केलो की जेवणार तो बसलो आनी वुंडो आनी वायन घेवन आपणाक ताणें तांकां दिलो. येवकारिस्ताचो सक्रामेंत घडटा म्हणटा आसतना आयच्या पयल्या वर्साक आमकां ताका पुरक जावन ही शिकवण दिता. पयल्या वचपांत जे निर्गमन ग्रंथांत आमी आयकलें 12 अध्याय, मोयसेक आनी आरोनाक देवाची आज्ञा. कसली आज्ञा? ह्या आज्ञांत तीन संगती आहे. पासकांचें जेवण तुमी जेवी जाय. ह्या पासकांचें जेवण जेवता आसतना तीन संगती गरज म्हणटा ती आज्ञा. कसल्यो तीन संगती? पयलें तुमी जेवी जाय एका कुटुंबांत, एक घराणें आसूंक जाय. एकल्यान जेवचें न्हय, एक कुटाम आसूंक जाय, एक घराणें आसूंक जाय. घराण्यांत तें ल्हान घराणें जाल्यार सेजा सांगा पळोवन भरती करा. एक ल्हान घर, घराणें, कुटाम. दुसरें, तुमी जेवता आसतना शेळी मात्र न्हय, बगार बेका मिरवंडो आनी कोडू भाजी. कोडू भाजी गरज ती आज्ञा. कित्याक कोडू भाजी? म्हणटा निर्गमन ग्रंथ, तुमी कश्टांत आसल्यात इजिप्तांत तसो उडास काडच्या खातीर, कश्ट संकश्ट उडास काडच्या खातीर कोडू भाजी तुमी खातल्यात आनी तो तुमकां उडास येतलो. आनी तिसरें, तुमी पेंगटाक पाटो बांदी जाय आनी वाणो घालन तयार आसूंक जाय. ह्यो तिनूय संगती जेजू निमाण्या ब्रेस्तारा जे तो निमाणो सक्र तो येवकारिस्त सक्रामेंत घडटा त्या निमाण्या ब्रेस्तारा हे तिनूय संगती आमकां पळोवंक मेळटात. जेजू एका घराण्यांत निमाणें जेवण जेवता. 12 अपोस्तल, एक तें घराणें आनी शेळी जेजू तुजी शेळी. आनी उपरांत तो पाटो बांद त्या पाटो ह्या तयाराचो तो तुवालो बांदता. हाचो अर्थ सेवा. सेवेक सदांच तयार. भोवन आनी भयणीनो, हेंच निमाणें जेवणाचें तें घडीत आमी हर एका मिसा वेळार संभ्रमतांव. हर एका मिसा वेळार ह्यो तीन संगती परत परत येतात. पयलें एका कुटुंबा भशेन आमी येवकारिस्त भेटयतां. कुटुंबाचें बलिदान आमी एक एकलो मीस भेटयना. हर एक आमी एका कुटुंबाचें येवकारिस्त बलिदान एक कुटुंबाचो संभ्रम, सांगतपणाचो संभ्रम. आनी ह्या सांगतपणाच्या संभ्रमा वेळार आमच्या कश्टांचे आनी वावटीचो फळ म्हणून आमी भेटोवणी करता. आमच्या कश्टांचो आनी वावटीचो फळ ती कोडू भाजी. आमच्या चालत्या जिवितांत जायते कश्ट आसात, संकश्ट आसात. हें बलिदान, ही काणीक आमी सोम्याक भेटयता. आमचे कश्ट आनी संकश्ट जायतेपणी आमी काणिकेच्या गितान म्हणटा. सोम्या आमकां तुज्या तुका दिवंक कितेंच ना. कितें आसा? आमचे कश्ट आनी संकश्ट तुका समर्पिता. आमची कोडू भाजी तुका दिता. आमचे कश्ट आनी संकश्ट. आनी तिसरें, न्हय केवल आमी क्रिस्त प्रसाद संभ्रमतांव, बगार वसोन ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा म्हणटा आसतना तस्सो जेजू आमकां धाडटा सेवेच्या मनोभाव मोग करूंक. आमी पाटी घरा वचून एकामेकाचो मोग करूंक जेजू आमकां सांगता. भोवन आनी भयणीनो, हर एक मीस, हर एक पोटी आमी भेटोवचो येवकारिस्त
आमच्या कुटुंबांत मोगान जियोंक आमकां आदार जावंक जाय. आनी खंडीत हांव जाणा जर आमी कोंकणी कॅथोलीक कुटुंबां मोगान एकवटान जियेता तर ही सकत आमकां खंडीत जावन आमच्या मागण्याच्या बळान आनी येवकरिस्ताच्या बळान मेळटा म्हणल्यार कांय सुद्दां भावना. आमच्याच सलत्या जिवितांत पळया आमी ना ती आमकां जायते जायतीं कारणां दुस्पटावंक विंगड करूंक पयसरोंक फूट तुटाफूट जावंक जायतीं कारणां आसात. तरी येवकरिस्ताचें बलिदान आमकां सांगाता रावंक एका कुटुंबा भशेन मोगान जियोंक प्रेरण आनी आदार दिता. फाटल्या दिसांनी हांव गल्फांत कतारांत रेतीर देवन आसलो आनी एक जोडें ताचें पंचवीसावो लग्न असो संभ्रमतालें आनी तो घरकार ताच्या दिनवसणेच्या उतरांत इतलेंच म्हणलो, आमी गल्फांत आसा हांव फाटल्या 25 वर्सांनी, जायतीं कारणां आमकां आशिल्लीं म्हाका आनी म्हज्या बायलेक विंगड करूं, तरी आमी एक सोडूंक ना. हर एका शुक्रारा गल्फांत शुक्रार आमी सकाळचे कितले कसले कितलो वावर आसल्यारय आमी शुक्रार एक मीस सोडूं ना. आनी त्या मिसा वरवीं आज आमी 25 वर्सांचो लग्नाचो संभ्रमता म्हणलो. आमच्या चलत्या जिवितांत जायतीं कुटुंबांत तुटाफूट करची कारणां जायतीं आसात. भावनो आनी भयणीनो, प्रत्यक्ष वा परोक्ष रितीन खंडीत जावन हर एका दिसा आमी भेटोवचें, ह्या आयताराचें आमी भेटोवचें क्रिस्ताचें बलिदान. हें येवकरी संभ्रम खंडीत आमकां एकवटांत मोगांत कुटुंबाचें जिवीत जियोंक खंडीत प्रेरण जाता. आमच्या कुटुंबांत जायते पोटी संकश्ट आसतात, कश्ट आसतात, तरी भावार्थाच्या दृश्टीन ही आमची कुटुंबां सांगतपणान जिवनान गी खंडीत. आज देवाक आमी दिन वाचूंक जाय. सोमया तुवें येवकरिस्त घडलोय, आमी एकवटान मोगान जियोंक, आमच्या कुटुंबांत मोगान आनी एकवटान जियोंक. त्या देखून आज न्हय आमी क्रिस्त प्रसादाक मान मात्र करचो, बगर त्या क्रिस्त प्रसादा मुखांत्र आमच्या कुटुंबाचो एकवट जाला म्हणून संतोश भोगचें. आनी जर आमच्या कुटुंबांत तुटाफूट आसा तर तस्सो क्रिस्त आमकां परत एकवटोवन दी म्हणलें मागणें जावं दी आमचें ह्या सांजेच्या आराधना वेळार सयत. मोगाक अडखळ जायते पोटी आमचें इगोइजम, आमचें वटपण, आमचो अहंकार, आमचें गर्व अडखळ येता. हांव व्हड म्हजें आपणाचें म्हणून त्या देखून नीज मोग जेजू शिकयता ताच्या दुसऱ्या करण्या मोगांत. कसलें करणी? तो उठता, शिसाचे पांय धुता, आनी शिसाचे पांय धुले उपरांत ताणी म्हणली उतरां भोव अपुरबायेची, तुमी पळयलें मो हांवें कितें केलें म्हणून. तुमी म्हाका मिस्त्री आनी स्वामी म्हणटात. यू कॉल मी लॉर्ड अँड मास्टर. मास्टर वील नेवर वॉश द फीट, स्लेव हॅज टू वॉश द फीट. एका सेवकान एका गुलामान पायदुजे आसले, पूण तुमी पळयलें हांवें कितें केलें? म्हजें इगोइजम हांवें सोडलें आनी तुमचे पांय धुले, तुमचो मोग केलो. त्या देखून तुमी तुमचें इगोइजम सोडा, एकामेकाचो मोग करा. सालत्यायच्या आधुनीक उतरान सांगचें तर लीव युअर इगोइजम, तुजें आपणेपण, हांव व्हड, हांवें सांगलें बरी जाय जाय, हांवें केल्लें बरी जाय जाय म्हणून तें इगोइजम सोडया आनी एकामेकाचो मोग करया. तिसरें याजकपण. आज जायते विशेस आमकां याजकाक आयल्यांत. कॉंग्रेच्युलेशन, टुडे इज द डे ऑफ प्रिस्टहूड. आमी देवाक अर्घ दिता. याजकपण जें देवान मिनिस्टरियल प्रिस्टहूड म्हणटात तें देवाचें एक देणें. पूण केवल ह्या याजकपणांत आज आमी व्हडवीक भोगची मात न्हय, बगार आमी याजकांनी आज एक आमची तर चवकशी ह्या एग्जामिनेशन करूंक जाय. हांव क्रिस्ता सारको याजक, कसलो क्रिस्ता सारको याजक? क्रिस्तान ताच्या शिसांचो मोग केलो, तर हांव एक याजक, म्हज्या तबेन दिल्ल्यांचो हांव मोग करता. उर्तीच्या दिसा बिस सायबा आमच्या हातांत वोट दिवच्या वेळार हातांत काल्स आनी उंडो देवन असलीं उतरां म्हणटा. कसलीं उतरां? देवाक भेटोवंक लोकान हाडलीं दानांगे, तूं हातांत घेताय ताची देख घे, तूं कितें करताय तें समजोन घे,
कुर्सार केळायल्या जेजू सारखें तुजें जावं जिवीत. बोवापुरबायचीं उतरां. कुर्सार केळायल्या जेजू सारखें तुजें जावं जिवीत. तर एक याजक कितें करता म्हणलें चड गरजेचें न्ही, कशें जियेता म्हणलें भोव गरजेचें. जो याजक जावंक जाय क्रिस्ताच्या काळजा सारको. आज आमकां हर एकल्याक जाय कसलो पाद्र्याप, मोगाचो पाद्र्याप जाय, राग केल्लो पाद्र्याप जाय. जायते पडटा आमच्या मुंडाचो हो तो नाका, तो बसून राग करता, तो गडबडटा, ताका वचोंक इल्लें भियेतात. मोगाचो पाद्र्याप जाल्यार वेगळी येतात. आमकां सगळ्यांक मोगाचें पाद्र्याप जाय, क्रिस्ता सारखें पाद्र्याप जाय. सडोणे 20 वर्सां आदीं हांव एका फिरगजेंत विघार जावन आसलो आनी थंय हांव शिकलो फिरगजेंत लोकां शेता एक मोगाचो याजक, जेजूच्या खालदा सारको याजक. त्या फिरगजेंत कोणी याजक वचूंक आयकनातले. बिसायबान आमच्या कार्मेलीत प्रोविन्शलाक विनवणी केल्ली, निमाणें म्हाका थंय धाडिल्ले. त्या फिरगजेंत वांटे फांटे आसले. हांव गेल्ल्या एका म्हयन्या उपरांत दोन पंगड, एक पंगड म्हाका म्हणटा त्या पंगडाचेर तुवें वचोन वचो, तो पंगड म्हणटा ह्या पंगडाचेर तुवें उलोवन वचो. हांव दोगां मदें. हांव तांच्या घरा गेल्यार हांकां जायना, हांच्या घरा गेल्यार तांकां जायना, कशें एका विघारान जियोवचें कश्ट. तें मात न्ही, एका अंडेका पार्टीच्या फंक्शनाक हांव गेल्ल्या वेळार त्या दीस राती म्हाका फोन सयत, तूं अशेंच गेलो जाल्यार तुका जुशी मारता म्हणून. कसले कश्ट. म्हाका चड कस जाले, हांव बिस्पा लागीं गेलो आनी म्हळें काले म्हळें बिशप म्हाका ट्रान्सफर कर म्हळें. कश्ट. आनी त्या बिस्पान सांगिल्लें म्हाका उतरां उडास आसात, द डिसायपल इज नॉट ग्रेटर दॅन द मास्टर. एक शिस ताच्या मिस्त्री वरणी वरतो न्हय, फाटी वस म्हणालो. हांव फाटी आयलो. त्या दिसा हांवें समजलें कितें जाय म्हळ्यार, जर ह्या दोन पंगडाक हांवें एक करूंक जाय म्हणली म्हजी आशा, मोगान तांकां एक करूंक जाय. आनी हांवें लोकांक उद्देश वचून सांगलें मिसाक आयल्ल्या वेळार, तुमी सर मिसाक येतात, आमच्या फिरगजेंत वांटे फांटे जाल्यात, आमी वांटे फांटे जावन मीस पेटोवचें कित्याक, येवच्या आयतारा उंडो आनी वायन ना, तुमी फादर पियुसाक वांटे करयेत, कुडके करयेत, ताचे नंतर मांस आनी रगत खावयेत म्हळें. आनी हांव म्हज्या कुडाक गेलो. त्या फिरगजेंत हांवें तरणाट्यांक तरणाट्याचो पंगड केल्लो. आनी उपरांत तरणाटे परत म्हज्या लागीं आयले आनी म्हणाले, फादर आमी सांगात येता, आमी दोनूय पार्टीचे आसा, त्या पार्टीचे ह्या पार्टीचे तरणाटे सांगात आयले. आनी आमी सगळीं घरां भेट करी, दोनूय पंगडाचे तरणाटे सांगात आयल्या. घरा घरांनी गेल्या, तरणाट्यांक मालगाडे बरी दोन पंगड नातल्ले, ते हांवें सांगिल्ले बरी समजले. आनी उपरांत घरा घरा घरांनी गेल्या उपरांत खंय पळय थंय मन आसता सापा थंय तांचे कडेन हांवें सांगलें, हांव सूख मागता, आमी एक जावया. त्या फिरगजेंत हांव शिकलो पंगड करच्या बदलाक एकवटांचें, एका विघाराचें कर्तव्य, एका याजकाचें कर्तव्य. त्या देखून जेन्ना एक विघार एक याजक सांगात हाडटा, थंयसर क्रिस्ताचें काळीज तो रोपीत करता. पप्पा फ्रांसीस म्हणटा क्रिस्ताच्या काळजा सारखे याजक हांव आशा येता. त्या देखून ह्या वर्सा आमी तरणाट्याचें वरस मंगळूर दिसा तरणाट्याचें वरस आमी संभ्रमता. तरणाट्यांक म्हज्या लागीं एक उलो, जायते पावटी तरणाटे मालगड्यांचो मनस्ताप मुखार सून व्हरतात, मालगड्याचो मनस्ताप मुखार व्हरचो न्हय. जर तरणाटे आमी क्रिस्ताक वळखता, क्रिस्ताचो पाटलाव करता, क्रिस्ताच्या मेटा आनी क्रिस्ताच्या वाटेन म्हणून आमी आमचो देहिकाण गेला, खंडीत जावन आमी एकवटान जियो, क्रिस्ती समाजांत एकवटान जियोंक आमी प्रयत्न करया. तर मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, आज आमी तीन संगती संभ्रमता आसतना मोग जावं दी आमच्या युक्रिस्त बलिदेचो प्रमुख शब्द. आमच्या कुटुंबांत मोगान जियोंक, इगोइजम सोडून मोगान एकामेका थंय ओळखून घेवंक, आनी निमाणें एका याजकान क्रिस्त सारक्या काळजान जियोंक तुमी आज मागोंक जाय. आमकां जाय याजक क्रिस्ताच्या काळजा सारके. तर आमी हांगा आसले याजक क्रिस्ताच्या काळजा सारके याजक जावं, आनी आमच्या मंगळूर दिशेन मात न्ही आख्ख्या संवसारार क्रिस्ताच्या काळजा सारके याजक जावं, याजक जावन सर्वेस्पर देव जेजू क्रिस्त रुपीत करून दी म्हणून जावं दी आमचें मागणें. आमी जेवणार्थ हांव न्हू
जेजू उठलो आनी आपल्या आसिसांचे पांय दिवंक लागलो. एका चाकराचें काम तो करता, शिशांक इश्ट म्हूण आपयता, आपलें केल्लें बरी ताणें करूंक उलो दिता. शिशांक दिल्लें मिसांव आज सगळी पवी सभा करता. हांगासर आतां संकेतीक रितीन प्रधान येजाक 12 जाणांचे पांय धुता. आमी हरेकल्यांनी करच्या मोगा सेवेच्या वावूर असो संकेत येज जावन आसा. आमी सर्वांनी ह्या भक्तीपणांत वांटो घेवया. सांसो मुकेलो आगे पर्यान मेजर ताऊ नूटून गेतलो तुवालो आपल्या हातान कमरताने बांधिलो ओतले हुदा थायताना तुमक लागलो पायशी सांचे आपल्या साथान जना जाया तुम्ही बावानो मुझा हावे किते केले बोलोन तुमका हाव आशेता मोकरच्या सर तुम्ही सो सो हावे तुमचो मोकेल्या परी जना जाया तुम्ही भावानो मुझा हावे किते केले बोलोन तुमका हाव आशेता तुमका आवाज
आम्ही सगळी आता उभे राहून भावार्थ्याची प्रार्थनांत वांटो घेऊया. विविध लिसांवां आम्ही आयच्या प्रवचनांत शिकल्यांव ती लिसांवां आमच्या चालत्या जिनेन पाळणं येवकरिस्त भेटोवची आम्ही फावो ते बरे भेटोवन येवकरिस्तेक मनशां जावंक येवकरिस्तेक भाऊ भयणी जावंक आदार मागया. आमची जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा पोयस बास चलोवन वरोंक तुवें आमकां दिल्ल्या मुनयऱ्यांक तुका समर्पण दिता. हांव तांकां सर्वांक बऱ्या भलायकेन सांबाळ. तुज्या पवित्रत्मेचे कृपेन तांचे मिसांव सुफळ कर म्हूण मागता. आमच्या राष्ट्राच्या आनी समाजाच्या मुखेल्यांनी सर परजेसो मोग करूंक उर्बेन सेवा करूंक तशेंच सोमेस्त लोकांच्या गरजांक स्पंदन कर जियोंक गरज असची कृपा दी म्हूण मागता. सोमेस्त पिडेस्त भावा भयणींक आनी प्रायवंतांक तांचे कश सोसूंक बळ दे. तांची सेवा करतल्या सोमेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. आमच्या फिरगजीच्या भुरग्यांक आनी युवा जनांक तुज्या पुता जेसूच्या मोगान भर. तांणी सोमेस्तांनी येवकरिस्ताचो विशेश रितीन मोग करून तुका साग जावन जियोंक कृपा दी म्हूण मागता. मिसांव गांवांत सेवा दिवच्या सोर मिशनरींक तुज्या पवित्रत्मेचे सक्तेन भर. तांचे ताब्यान आशिल्ल्या सोर भवार्थी लोकांनी तुज्या मोगान जियोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. येवकरिस्ताच्या मेजा बवारे हजर जाल्लेल्या आमी सोमेस्त कुटुंबाच्या सांद्यांनी पवित्र येवकरिस्ताचो खरेपणी मोग करून एकामेकाचो मोग करूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. एक गडी बरो हांगासर आसल्या ह्या आलतारे असल्या सर्व ह्या जागा खातीर तशेंच आलतारे फुडें आनी आलतारे बोवरे आसच्या ह्या जाग जावंक तरबेत घेवच्या ब्रदरां पासत सांगात आस ह्या आलतारे रातल्ल्या पूण आमच्या समुदायाच्या हेर ह्या जागा आनी हेर भाव जे रजेक वा वोट घालूंक वा तांच्या मेसांव अनुभोगाक म्हूण गेल्ले आसात तांच्या खातीर आनी आमच्या प्रांतराच्या सर ह्या जाग आनी तरबेदी जोडणसच्या ब्रदरां पासत आनी तुमच्या कुटुंबांतल्या ह्या जागा पासत तुमच्या विगारां पासत तुमकां वळख आसल्या ह्या जागा पासत तुमचे इश्ट जावन आसचे ह्या जागा पासत मौनपणी आतां आमी मागया. आनी ज्या ह्या जागा खातीर मागोंक कोणी नात तांकां कोणी इश्ट मंत्र नात कुटुंबाचेय नात तांच्या खातीर प्रत्येक जावन मागया.
आनी जी भाव भयणी एका कुटुंबा भशेन तांकां जिवंक जायना पूण घरांत एकसुरंत आसात एवकारिस्तेक तांणी भेटोवचें आनी एवकारिस्तांनी एकसुरंत जिवचें घरांत तांचे खातीर मागया हें सर्व आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन जीवितीला देवा एका शिवटा तुझीत एक फोटोन लावून जीवित सोडच्या जोडलेली जीवित जीवित वाटून देऊच्या भरून उमटता तितले परत घेऊच्या मुगम सुखी लोय देवांगलीक नसताना लीक जाऊन दिलोय पूत मुनलीकी नसताना म्हज्या भावां भयणी न्हू म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपूर विदा देव बापाक मन तरसलें जाव म्हूण मागात प्रितीच्या बापा जितले पावटी हो जेजूच्या कुडी रक्ताचो यज्ञ आमी संभ्रमताव तितलेय पावटी आमच्या सोडवण्याचें काम तूं सोलोन व्हरताय देखून भक्तपणी ह्या सडणेच्या घुटांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी सर्वेस फॉर तुमचे सोवे आसो आमची काळ जाव बारूया आमी ती सर्वेस्वरा ते
सर्वेश्वराक आमच्या देवाक देन वासूया वयश्यामी करूं फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्राने ससनाच्या देवा सर्व कल्याणे सर्वतय जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो ससनाक तो आमचो खरो येजक निरंतरी भेटूनसो हो यज्ञ ताणें घडून दवरलो आनी आमचे सरवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पासत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वरलेलें ताचें रगत पियेवन आमी निर्मळ जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता असल्या धिनवाशे काळजान भोव दयाळ बापा तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येताव बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यांत ती तूं मानून घे आनी तांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागतांव तुजे खातोलीक पवी सभे खातीर आमी तें भेटयतांव तिका तो राख आनी चलय आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी आमी तें भेटयतांव तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पासत पीटर पावल आमच्या गोवळे बापा पासत आनी धर्मदूतांनी परगटलो तोच खरो भवार्थ सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या पासत सर्वेस्परा तुज्या साकरांची आनी साकरणा खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेदी भोंवती एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सासणाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकणूंक हें बलिदान आमी भेटयतांव आमचे खातीर आनी आमचो आनी आमी मोग करतांव तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पितांव ओके पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी
जेजू क्रिस्ताचे आमच्या समया आनी देवाचे सदां सांव कोरमाय मोरयेक भक्तीन वंदिता हांव. तेच परी तिच्या पोतीक भाग्यवन झुजेक तसेंच भाग्यवन पेद्र पावलोने आंद्रे जाकोब जुआव टॉमास जाकोब फिलीप बातलोम मॅथ्यू सायमन तादेउस लीन क्लेट क्लेमेंट क्रिस्त क्लेस्ट कर्नेल सिप्रियन लॉरेट्स क्रिसोगोन जुआव आनी पावल कॉस्मन दामियन ह्या तुज्या धर्मदूतान रक्त साक्षेंक आनी समेस्त तुज्या भाग्यवंत आनामी तुका वंदिता हांव. तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मुनियऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी सवस्तकाय आमकां दी. ससनाच्या ख्यास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मोदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा, ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी अत्मेक आनी तुका मानतात असलें बलिदान जावंक निर्मी जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मोरण सोसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सरपरदारा बापाक दोळे उबारन दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी खास घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खास. नव्या आनी सस्नीक करराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वरवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोष्ट परगटोया. बापा, आमी तुजे मनियरी आनी तुजी परजा तुज्या पुता आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताच्या कश्ट मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार सडण्याचो भक्तीपणी उगडास करता हांव. आनी तुवें आमकां दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेमवन देवा आमी तुका समर्पिता हांव. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण भली हो जिवितासो उंडो आनी हे सरवणेचें सरवणेची खालस हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवंशाकरा आबेलाची देणी भावार्थ्यांच्या बापा आब्रहामाचो यज्ञ आनी तुज्या येजाका मेलकीसेदेकाची भेटोवणी तुवें मानून घेतली,
तेच परी हेय बलिदान तुका मानो सर्व पदवेदार बापा तुजो दूत हें बलिदान सर्गार तुजे मुखार व्हरो म्हूण आमी खालतेपणी मागता हांव अशें हे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बर सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकुळतकर बाबार्थाचे मोर आसून ती आमच्या आदी गेल्यांत आनी विश्ववांत आसात तांकां आनी क्रिस्त थंय मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सुख आनी शांती मेळो आनी आमा पातक्यांक तुज्या अगणीत काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पडेव नाका पूण आमचीं पातकां बगोस आनी जुवांव स्टेफन मातियस बार्नाबस इनास आलेसांद्र मार्सेलीन पेद्रू फेलिसिता फेरपेत आगता लुसिया आग्नेस सिसिलिया अनास्तासिया ह्या तुज्या धर्मदूतांच्या आनी रक्तसाक्ष्यांच्या आनी सोमेज तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशेंतू सर्वेस्परा ह्यो सर्व वस्तू बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना युकरिस्तीक जेवण कुटुंबाचें जेवण त्या देखून हें जेवण सांगूच्या पयलें कुटुंबाच्या मागणें कुटुंबाच्या मनोभवान सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी स्विकार जाता तशेंच संसारांत जाव आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आम बक्षी खाव तशें आमचें पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळ्यान पडून दिवं नाका पूर वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रे दिल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनदुता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पोय सभेच्या बाबा ताचे देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिय आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात Chica
ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जीवनाक आपयल्यांत ती सुभागी. Tumce paizat dule
हालुयाक पांय एकामेकाचे प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, निमाण्या जेवणात जेजून आपल्या मोगाची निमाणी आनी सदां उरची खुणां कशी आपली कूड निरगशे सांदिली आनी त्या आत्मेखणाच्या बळान पाळची नव्या ज्ञा तांकां दिली. ह्या जेवणान हे भोव पवित्र संजे आमी दिनवाचे काळजान वांटो घेतला आनी ताच्या बळान जेजूची नव्या ज्ञा आमचे जिनयेन दिसान दीस अदीक वडे जतना येन सांबाळतले म्हूण आमी आतां भासतिता. ही आमची मोगान केल्ली बाबा भयणीची साखरी हे संजेच्या संभ्रमासो बाळता दोस्तो फळ जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. Oh,
Thank you.